सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा आमी तुका अर्घा येता सर्गा आनी संवसार धनी तूं जावन असे तूं एकलोच पवित्र मोहन देव तूं जावन असे रायांचो राय धनयांचो धनी अल्फा आनी ओमेगा पयलो आनी आरंभ तूं जावन असे देखून आमी तुका अर्घा येता तुज्या एकाच उतरान सगळो संवसार तुवें भरले बापा तातूंत असले हरेकी तुवें तुज्या उतरान तुवें रचले बापा तुज्या आत्म्यान सगळो संवसार तूं राखून असे बापा सांबाळून असे त्या देखून आमी तुका अर्घा येता सर्वांचो बाप तूं जावन असे आमी तुजी भुरगीं जावन आसा तूं सामचो अगम तूं जावन असे अगम उजोडान तूं जिवन असे ऊंच शिंवासनां तूं बसले बापा तरी खालत्यांचेर तुजे दीश तूं लावन असे देखून आमी तुका अर्घा येता बापा बापा पळय तुजे दयेचे दिश्ट आमचे तूं लाय बापा कित्याक आमकां तुजो धर्मशास्त्र संतोश जावंक नातले जाल्यार आमच्या दळदळपणान आमी नाच जावन वेते आसले बापा पूण आयने वेळार तुजे उतार आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं आयने वेळार ते धर्मशास्त्र आमकां संतोश जाल्ल्या वरवीं आज आमी संवसारान शिंपडून वेची आसल्या पूण हांगासर तुज्या पांय दाळा येवन पावल्या बापा हे तुजे वर्ते दयेन वर्ते काकोळतेन जाल्लें काम हें जावन आसा तुजे काकोळतेन तुजे दयेन तुवें आमकां राखलें सांबाळ्ळें बापा त्या तुज्या काकोळते खातीर दये खातीर हांव तुका अर्घा येता देखूनच बापा तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मो म्हजेर आनी हांगा आसता सर्वांचे तूं धाड बापा तुज्या उतरान तूं आमकां नवें कर तुज्या आत्म्यान तूं आमकां भर जें कितें हांव उसरता म्हज्या जाणवेन न्ही म्हज्या सक्तेन न्ही म्हज्या बळान न्ही बगर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान प्रेरीत जाल्लें उतर मात्र हांवें उसरांक तूं म्हाका फाव कर आनी आयकताल्यांनी तांचेच कुशेन न्ही बगर आत्म्याच्या बळान आत्म्याच्या सक्तेन ते उतार स्विकार करूंक तूं तांकांय तूं फावो कर हे सर मागण्या बेडता बाप्पा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मारिफत आमेन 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 तुजेर हांव पातयता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयता जेजू दयाळा कष्टांची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुजेर हांव पातयता जेजू मोगाळा तूं म्हजो इश्ट मोगाचो हर एक घडी म्हाका पावसो तुजेर हांव पातयता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयता जेजू मोगाळा कष्टांची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुजेर हांव पातयता जेजू मोगाळा प्रेज द लॉर्ड हांगासर साबार तेंपातून एक आत्म्याची धांव आमकां पळोवंक मेळटा आत्म्याची धांव तुमकां दिसता की आत्म्याची धांव कशें ते आत्म्याची धांव म्हणल्यार तुमी ते रिले गेम पळयला की रिले पळयला कितले जाणां खेळला ते रिले थोडीच आसात पूण पळयला वयमू काले येतात तातूंत एक 4 जाणां असतात तांच्या हातांत एक स्टिक दिता बोडी दितात ताका रिले म्हणटात ते घेवन जोरान धांवूंक आसता धांवून ताका एकलो वेट करते आसता सुमार एक 100 मिटर तिशीन वेट करते आसता धांवन वचून ताका दिवची वयमू तशी अशें पळोवंक ना आनी दिताना सामान दिवची ताच्या हातान दिवची सकला पडल्यार तो खंय म्हण बाग गोवन काडचे भितर जालें टायम गेलो मागीर आनी तो येता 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 म्हणटानाच ह्यो रेडी जाता वेगी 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 म्हण घेवन म्हळ्यार तो पयलेच तो स्टार्टअप घेता इल्ले मागीर ताच्या हातान ते रिले म्हळ्यार उपरांत तोय धांवता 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 आनीक 100 की 200 मिटर पयस आनेकलो आसता ताका दिता मागीर तोय धांवन घेवन आनेकला दिता मागीर निमाणे 4थ्या मनशाक घेवन पावता आनी तोय जोरान धांवता आनी खंय म्हणी तो पयले वचून घेवन त्या फिनिशींग लायनाक आपल्यार ती टीम जिखता ताका म्हणटा रिले वयमू त्याच प्रकार हांगा एक आत्म्याची एक धांवन आसा आतां आमच्या भाव रोशनान आत्म्यान बरोवन एक प्रेज वर्शीप चलयलें वयमू आतां ते रिले हाणटना म्हज्या हातान दिला आतां म्हाका धांवंक कसो घेवन तो आतां सुमार 1 वर तो धांवलो
म्हाका आतां सवय एक वर म्हाका धांवूंक आसा आनी हांव धांवतलो भियेनाका जोरान धांवतलो तुमी धांवतल्यात आनी धांवन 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 मागीर आमच्या पाद्राबाक आमी दिता रिले मागीर तांणी धांवतल्यात तांकां 2 वर धांवूंक आसा 10:30 12:30 वरेक ताणें हांव कांय उणेचें ना तेणी धांवतात जोरान धांवतल्यात धांवन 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 निमाणें आमचो आज ब्रदर विजयाची न्हय शिकोण दनपारा मुजे शिकोण पुरासणांत आसतात अस्कत आसतात म्हणून हांवूय सोंड दिना हांवूय धांवता म्हणून तोय धांवतलो 2 मिनटां घालून धांवतलो आनी निमाणें काल ते फिनिशींग लायनाक वचून पावतलो आनी निमाणें हांगासर आराधना वेळार आमचे ते फलितांश देंवन येतले देवाचे बेसांव देवाचो आशिर्वाद देवाची देणी कृपा हरेकी सर्गींचे ते भंडारच देव उक्ते करतलो आनी आम सर्वांक तो आत्म्यान भरतलो आनी ताज्या आशिर्वादान तो आमकां भरतलो आमेन ताका म्हणटात आत्म्याची धांव वैमू सुबा त्या म्हणटात आमकां ते पळोवंक मेळना तसात हांव हाचे पयले देवाचे उतर दिवचे पयले प्रेज एंड वर्शीप करता आसतना म्हाका खाली म्हयन्यांत एकूच फावटी मेळटले म्हणजे टायम तशेंच आसले आतांय हांव करता पूण म्हाका सड्ड कांय उलोवंक आसनातले वैमू खाली एक 10 या 12 मिनटां मात्र उलोवचे सडावत आमच्या भावांचे आनी भयणीचे कांतार या म्युजीक मात्र म्हाका चड कांय उलोवंक मेळनातले पूण ताची तयारी आसा पळय हांव सुमार म्हळ्यार 1 म्हयनो पयले तनूच हांव करतलो आतां चिंता आज म्हजे प्रेज एंड वर्शीप जाल्यार आज जाल्या उपरांत अनेका म्हयन्यांत म्हाका प्रेज एंड वर्शीप आसतले 4 हप्ते सोडला उपरांत हांव चिंता आनी 4 हप्ते आसा न्ही आरामर कालेगी तशें करिनातलो म्हजी तयारी आज तनूच जातली आज हांगा आतां सगळें देंवून लागले अनेक पिटे हांवें कितें सांगूंक जायची आनीकय तुमकां कितले भावार्थ घट करी जाय आनीकय तुमकां आत्म्यान भरूंक जायची ते एक पळय तुमचो एक काय म्हणटा उजो जावन आसा ते कोणाक लासता पळय तो हेरांकी तो लासूंक शकता जर तो इंगळो म्हूण सांगता कोणाक ते आसा पळय तो बसूंक दिना आनी एकल्या की तोय आत्म्यान भर जाय ताजे खंत बेजारे पयसो आसा जाय तोय देवाक वळखा जाय तोय भावार्थांक घट जायचे म्हण घेवन तशेंच आतां देवाचे तो दिवंक सुरू केला आतां तुमी चिंती नाकात हांव सुमार तेंपातान हांव तयार करता म्हण घेवन म्हळ्यार सुमार 1 म्हयने येता म्हण घेवन न्ही 1 म्हयने येता ही तयारी न्ही जावंक पुरो फाटले 3 की 4 म्हयने येताना हांव देवाची तो दिवन आसा पूण हाची तयारी फाटले 7 वर्सां हांव करनासा आतां शिकून दिवन आसा पूण तयारी फाटल्या 7 वर्सां सुरू जाला कित्याक म्हळ्यार पयले फावटी हांगासर देवाची तर आयकूंक येयल्या वेळार कांय शिकवणदार जायची ते पर म्हजी आशा नासली म्हाका एक काम नासलें काम सोदूंक घेवन हांव हांगासर आयिल्लो म्हाका दिसपट तो ग्रास नासलो देखूनच हांव मागतलो म्हाका काम एक मेळ्ळ्यार पुरो म्हण घेवन मागीर निमाणें सुमार एक 4 की 4 म्हयने उपरांत मागण्याक येवन 4 म्हयने उपरांत म्हाका काम मेळ्ळा उपरांत आनी तेन्ना पयले देवाचे तर आयकून जेवसा मोग इतले एक म्हाका अनुभव जाले की जेवच्या मोगान हांव भरलो की जेन्ना म्हाका काम मेळ्ळें म्हाका काम करूंकच मन ना आनी जेजू सांगलें म्हाका आतां काम नाका म्हाका आतां तूं जायचें म्हण घेवन म्हाका आतां काम नाका म्हाका तुजी सेवा करूंक जायची म्हणून पूण जेजू सांगलें ना आतां तुवें काम करीची तुवें संवसारान रावचें तुवें संवसारान रावन घेवन थंयसर तूं येवन म्हाका साक्ष दिची थंयसर तूं कितलो विश्वासी म्हूण तुवें दाखयची संवसारांत आसून तो संवसार न्हय म्हणल्यार बरें तुवें जियेची आनी आयने वेळार हांव तुका ही सेवा दितलो म्हण घेवन आनी आयने वेळार ताणें म्हाका आतां म्हाका वेंचून काडला देखून ही तयारी आतांची न्ही ही तयारी फाटल्या 7 वर्सां जावन आसा आनी तुमी पळयतात आतां म्हजें विसवण कशें जालें म्हणून तें हांव तुमकां सांगता आतां क्रिकेट तुमी पळयतात वैमू म्हाका पयलें मस्त शॉक जालें आतां हांव पळयना पूण ल्हानपणी तें पळोवन तें मन इतलें भरलां की आतां धाकले तें म्हाका इल्ले उपकाराक पडटा आतां क्रिकेटांत इंटरनॅशनल मॅचांत सिलेक्शन 2 तरेचें आसतात थोड्यांचें सिलेक्शन कशें घेवन म्हळ्यार पयले तांणी काले ते रणजी काले खेळटात स्टेट लेवलार खेळटात वैमू ताजे उपरांत रणजी आसता आतां IPL आसता ताज्या उपरांत आनी काले नॅशनल आसता मागीर इंटरनॅशनल येतात थोड्यांचें सिलेक्शन तशें येता आनी थोड्यांना तांकां व्हडलो कोणगी तांचो क्रिकेटर बापाय आसता या कोणगी एकलो BCCI आसता तांकां सीदा तांणी इंसून करतात तांकां डायरेक्ट इंसून करतात तो एकलो रोहन गावस्कर म्हणून एकलो आहलो गावस्कराचो पूत थोडे तेंप येयलो दिश्टी पडलो मागीर गेलो चड तेंप उरूंक ना थोड्यांचें सिलेक्शन तशें जातात इन्फ्लुएन्सर जातात आनी थोडे जाणां काले कश्टांनी खेळ ना मागीर टिमाक येतात पूण कोण चड वेळ थंयसर टिकतात कोण पळय ल्हानपण सुरू केला वैमू तशें म्हजें सिलेक्शन अशेंच जालां म्हूण सांगीत पयलें स्टार्टींग खाली एक अर्घ दितलो मागीर एक साक्ष दिलें मागीर एक प्रेज एंड वर्शीप करूंक सुरू केलें थंय ल्हानशी सेवा कन आज देवान म्हाका हांगासर हाडून पावयलें देखून जेजून सांगलें ल्हान सांगतीनी पयलें विश्वासी रावा म्हणून पयलें मागीर व्हडले कारबार पण हांव तुमकां मागीर दितलो पूण ल्हान सांगतीनी तुमी विश्वासी रावा म्हणून
देखून कोणाक ही सेवा करूंक म्हूण आसा की पयलीं ल्हान सांगतना ही सेवा करूंक तुमी खुशी व्हरा. पयलीं ती हांव डायरेक्ट येता हांगा उलयता जायना. आमची एक मेटा न्ही ती एक काय म्हणटात आमचे परीक्षा जावनूच आसता, भावाची साक्ष जावनूच आसता. ताजे उपरांत आमकां त्या एक पावंडार व्हरून पावयता वैमू. त्या वेळार आमी आयकलें आत्मीक धांव म्हूण घेवन सांव पावलो एक कडेन सांगता वैमू हांव आज म्हजे भावाचे धांव हांव धांवला, म्हजें झूज हांव भरान हांव झुजला, आतां हांव तयार आसा म्हूण घेवन. कोण आत्म्यान भरला पळय ते धांवन आसात, चलून नात. देखून आमी बी धांवूंक आमी तयार जायची. आनी की उठचे गी नाका गी, चलचे गी नाका गी, सगळे धांवन आसात. जेजूय धांवन आसलो, आनी कोण पेद्रोय धांवन आसलो, सांव पावली धांवन आसलो, सगळी कोण आत्म्यान भरला पळय ते सगळे धांवन आसात. देखून तांच्या बराबर आमीय धांवूंक जायची. आतां अशें चिंती नाकात की एक दीस जेजू येतलो हांगासर येतलो, आमकां हात धरून उठयतलो, मागीर आमकां वयले कॅन्टिनाक आपोवंक व्हरतलो, काले जाय च्या जाय गी, आनी काले कॉफी जाय गी, कॉफी पियेतलो, मागीर नश्ट काले जाय जी, पप्स जाय गी, समोसा जाय गी ते दितलो. मागीर ताज्या उपरांत आमच्या माथ्यार हात दवरतलो आनी काले गी मागतलो. एकूच पडे आमकां 2 पाकाटे फुटतले, आमी सगळे देवदूता सारकी जाताले. हांव अशें केदिंगच जावचें ना. हे सगळे आमी त्या तेंचे नाका आमी त्या वेळार आमी नवे रस्त्यान जाता म्हूण घेवन तशें केदिंगच जावचें ना. हे आमचीच धांव जावन आसा. आमी धांवना जाल्यार हाका आमी अखेर पर्यंत आमकां धांवूंक जावचें ना. आतां एक बस सुट्टा म्हणटना धांवता दिगेना, ट्रेन सुट्टा म्हणटा धांवता दिगेना, बसून रावतात गी ना. त्याच प्रकार ह्या सर्गींच्या राजाक पावो जाल्यार आमची धांव आमी धांवाची. आनी की उठचे गी नाका गी म्हणून आमी तांतूनच रावल्यार आमी थंयसरच उरतलो. देखूनच अशें आत्म्याची झूज आमी अशें झुजूंक जायची. त्या खातीर आमी तयार जावया. हांव ल्हान आसतना एक बुकांत एक ल्हानशें काणी आयकल्ले. ते सत गी फोट म्हाका कळीत ना, पूण इल्लेशें म्हाका उड आसा हांव तुमकां सांगता. न्हीज गजाल गी या खाली काल्पनीक म्हाका कळीत ना. एक राय आसता एक गांवांत, तो एक फावटी प्रयोगा करता, एक्सपेरिमेंट. प्रयोग म्हळ्यार कळटा न्ही. ते कले प्रयोग गी म्हळ्यार ताका एक ल्हान जल्मले 2 कितें भुरग्यांक तो घेता. एका भुरग्याक एका रुमान तो दवरिता, एका कुडान दवरता, आनी एका भुरग्याक आनी कुडान तो दवरता. आनी ताका भुरग्याक जाय आसले हरेक तो दिता. तांकां भुरग्यांचें खाण आसा कितें आसा हरेक तो दिता. पूण एका भुरग्याक सांगता मात ताच्या आवयक दवरता, आनी एका भुरग्याक सांगता कोणी दवरिना, एकल्याकच सोडता. ताका ते प्रयोग करूंक जाय आसले कशें गी ते भुरगे वाडटा गी ना गी, कितले तेंप रावता गी, ताजी मनस्थिती कशी जाता गी ना गी ताका पळोवंक जाय आसलें. एक भुरग्याक तो खाली सोडता पूण ताका खाण जेवण कांय उणें करिना. आनी एका भुरग्याक आवयचो मोगी दिता आनी कितें खाण जेवण आसा तें बी दिता. सुमार तेंपा उपरांत ते एकसूर आसले भुरगे आहा पळय ते मोडटा. ताका कांय पीड आसना कांय आसना पूण ते मोडटा. कित्याक मोडटा? ताका मोग मेळना. मनशाचो तो एक सडावळ ताका मेळना. तातूंत ताका कळटा म्हळ्यार एक मनशाचें मोग कितलें गरजेचें म्हूण घेवन. आनी आज पळया संवसारांत मोग कितलें गरजेचें वैमू. साबार जीव घातानी जाता. कित्याक? साबार जाणां चिंतून पळय रीण चड जालें म्हाका रीण बांदूंक जायना. निजा की तें कारण न्ही. तांकां मोग मेळतना ताका मोग करतले तांकां मेळतना. देखून मोगाचे अभाव वरी हे सकडी जावन आसात. तांकां मोगाक ताणून आसात आनी ती ताण तांकां भागाना. देखूनच साबार जाणां जीव घात करून घेतात, एकसुरे जातात, देदेस्पोर जातात आनी कितें कितें वायट जावन आसा. मोग तितलें एक गरजेचें जावन आसा ह्या संवसारांत सगळ्या मनशाक खातीर. मोग नासतना कोणूच जिवंक जायना त्या प्रमाणे आसा. देखूनच जेजून एक व्हडलो एक उपदेश दिला आमकां वैमू. कलो उपदेश जसो हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हणगे. आयकुया जोहांचो वांजेल अवसर 15 आनी 12 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 12 जेजून दिलो व्हडलो उपदेश कितें जावन आसा आमी आयकुया. हो म्हजो उपदेश म्हणटा जेजू. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. हांवें तुमचो कसो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आतां मोग म्हणटना जायते तरेचे मोग आसा, संवसारी मोगी आसा वैमू. पूण जेजू सांगता हांवें कसो तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. आतां जेजून आमचो कसो मोग केलो आमी तेका आतां सांगता न्हू. जेजून मोग केलो मनशा कुळाचो, ताणें त्या केलो आपल्या कुशेचो. जेजून मोग केलो मनशा कुळाचो, ताणें त्या केलो आपल्या कुशेचो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो,
मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो. आतां जेजो मोग म्हणटना आमकां पयले उडा सांगता एक कुर्सार जेजो 3 खिळ्यांनी काडलो ताणें रागात वारयल्ले ताका माथ्यार कांट्याची एक मुकुट दवरिल्ले निंदा अपमान ताज्या काळजाक भाले तोपले मागीर जेरबंदाचे मार ताणें रागात वारयले आनी निमाणें मरतना बापा तांकां बुकशी ते कितें करता ते नेणात म्हणून घेवन सक्तांकी बुकसिल्ले हे सगळे आमकां उडास येता वयमू ते न्हय आसतना निमाण्या शुक्रारा शिसांचे पांय धुले तो हेरांनी आपणाची सेवा करीची म्हणून आशोंक ना बदलाक खुद्द खालतो जावन घेवन हेरांची सेवा केली एक सेवक बरें जियेलो गुलामाची जिणी तो जियेलो हे बी एक मोग आमकां दिसून येता. ते न्हय आसतना पिडेस्तांक गूण केले मेल्ल्यांक जिवंत केले थोड्यांक सलाशे केले मोन्यांक उलेशे केले कुरड्यांक पळयशे केले जायते विस्मिता जायते आसऱ्यांनी करून जायते रितीन मोग केलो आनी सक्तांकी बरें करीस गेलो वायटाक वायट पाटे दिवना बगर मोग ताणें पाटे दिलो वय सक्तांचो मोग केलो. आतां इतलो एक मोग वर्तो एक मोग ताणें केलो जाल्यार कित्या खातीर केलो कित्याक आमकां तो मोग दिलो. जो सोवांजेलो आवसर 14 आनी 3 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 3 कितें सांगता जितून आमचो इतलो मोग कित्या खातीर केला. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक इतलेंच पुरो हांव आसतलो थंय तुमी आसच्या खातीर. आतां जेजो मोग कित्याक जेजो मोग संवसार रितीन म्हणजे चिंते नाका जावं पुरो संवसार रितीन जायते आमकां बरेपण ताणें जोड दिला पूण हो मोग संवसारान अखेर जावचो मोग न्हय हांव आसतलो थंय तुमी आसच्या खातीर म्हण घेवन सांगता म्हळ्यार सस्नाच्या सस्नाक तुमी म्हजे सांगाता आसा जी हो मोग जावन आसा. आतां जेजून जायते बरेपण केलां म्हूण म्हणटना जेजून आमकां एक संवसारी मोग दाखोवन आसा म्हण न्हय. आतां ते बी कित्याक केले म्हणून ते बी बरोवन घाला जेजून कित्याक आजाप केले विस्मिता केले ते कित्याक म्हणून बरोवन घाला जो असो वांजेला आवसर 20 आनी 30 आनी 1 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 20 वर्स 30 to 31 कितें सांगता जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखिल्लीं आसर्यां आनीकी जायतीं आसात तीं ह्या पुस्तकांत बरोवन नात पूण हांगा बरयल्ल्या आसर्यांचो शेवट हो जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हण तुमी सतमानी जाय मात्र न्हय अशें सतमानून ताच्या नांवान तुमी सस्नीक जिवीत जोडीत जाय म्हणल्या खातीर जेजो ससनाच्या ससनाक तो जी येता तो मरूंक ना मेला परतून जेवण जाला पूण ससनाच्या ससनाक तो जी येता देखून ते चिंता नाका जेजो आमकां संवसारी मोग संवसारी कुशालाय दिवंक येयलो म्हणगी ना जंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्या खातीरच हो मोग दाखयले. देखूनच जेरेम्या कितें सांगता जेरेम्याच्या बुकांत आवसर 30 आनी 1 आनी 3 कितें सांगता जेरेम्या चॅप्टर 31 वर्स 3 कितें सांगता हो मोग संवसारी मोग न्हय संवसारान अखेर जावचो मोग न्हय. जेरेम्या चॅप्टर 31 वर्स 3 कितें सांगता पयस तावन सरेस्पर ताका दिश्टी पडलो ससनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला ससनीक मोगान हांवें तुमचो मोग केला. हो मोग ससनाच्या ससनाक बळसो मोग जावन आसा ससनाच्या ससनाक उर्सो हो मोग जावन आसा ससनीक मोग तो जावन आसा. केवल ह्या संवसारा मोगा खातीर जिजो येवंक ना संवसारान बरें करचे खातीर तो येवंक ना कित्याक संवसारान जायते मोग म्हणजे आसात वय जायते तरेचे मोग आसा आवय बापायचो मोग आसा इश्टांचो मोग आसा मागीर गुरू शिश्य तांचोय मोग आसा जायते रितीन मोग आसा पूण हो मोग ससनाच्या ससनाक बाळसो मोग जावन आसा आत्मीक मोग तो जावन आसा ससनाच्या ससनाक उरचे खातीरच. देखूनच एक पाटी कितें जाता की म्हळ्यार जेजो ह्या मोगा विशयांत म्हळ्यार ह्या मोगाक कितें म्हणटात पोंताक पावोवच्या खातीर आपूण ह्या संवसाराक मोरूंक आसा रगत वारूंक आसा म्हणटना पेद्रो कितें सांगता तशें करचें नाका म्हणटना जेजो खंय कितें म्हणटात त्या संवसारी मोगाक तो आशेना जाल्यार आमी आयकुया माथ्याचो वांजेल आवस 16 वळ 20 आनी 1 तन 20 आनी 3 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 21 to 23 कितें सांगता तवळतावन जेजू आपणे जेरुसलेमाक वेची गरज म्हण आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो जेरुसलेमाक वेची गरज म्हण सांगूंक लागलो कित्याक म्हळ्यार ताजो तो मोगाचो अंतीम एक पावंड तो पावलो कित्याक थंयसर कितें जावंक आसलें थंय मालगड्या शास्त्र्यां आनी प्रधान याजकाच्या हातांत आपणाक जायतें सुसूंक आसतलें आपूण मरण पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवंत उठयतलो म्हणून ताणें तांकां स्पश्ट कळीत केलें.
आपणाक जायते सोसूंक आसा, म्हाका तिरस्कार करूंक आसा, म्हजे खेपडोय जावंक आसा, मात्र हांवें मोरूंक आसा. जें जीवन जेजो जल्मलोच ह्या कारणा खातीरच, मोरच्या खातीरच. वय मू तो मेल्ल्या शिवाय आमकां पातकाचे बॉक्सान येनातले, आमकां सोडवण नातले. त्या खातीर संवसाराक जेजो येयल्लो. आनी हे एक म्हळ्यार हे पोंताक पावूंक आसा म्हणून जेजूची मिसां तो सांगता आसतना आपूण कितें प्रकार जावंक आसा, पूण जाल्यार तिसरे दिसा म्हाका जीवन जावंक आसा म्हणटना पेद्रू कितें सांगता? तेदवा पेद्रू ताका कुशीन आपोवन देव ते निर्मिना जावं सोमया, तुका तें केदींच घडचें नाका म्हूण बेश्टावंक लागलो. पेद्रू संवसारी मोगाक कशें येता म्हळ्यार जे आमचे सांगता राव आजय लांब काळजी येजय ते आमी सांगतात न्ही की मरे तुजे दुश्मन तूं ससनाच्या ससनाक तुवें जियेजय, लांब काळ तुवें जियेजय, म्हजी आवक तुका मेळायजय, संवसारान तुवें उरायजय म्हणून संवसारी मोग तूं दाखोवंक पळयता. म्हणटा ते अटॅचमेंट म्हणून सांगता पळय. सुबह 3 3.5 वर्सां जे सांगता रावून ताका जेचेर एक तर असो संवसारी मोग उपजळ, एक आत्मीक मोग न्ही. तुवें मोरचें नाका, तुवें हांगाच रावजय. तशें तो संवसारी मोग दाखयतना जेजो कितें सांगता? तितल्यार जेजू पेद्रू थंय गुवन म्हणा लागलो, म्हजे सरशिलो पयसर सैताना. म्हजे सरशिलो पयसर सैताना म्हणून सांगता. कित्याक सैतान म्हणून सांगता? म्हजे वाटेर अडकळता तो फातर तूं. सैतान संवसारी मोग दाखयता. ताका कळीत आसा संवसारांत घट जायची, संवसारांत आमी ग्रेस्त जायची, ससनाक आमी जियेची. कित्याक संवसाराचो अधिपती तो जावन आसा. वय मू आमी संवसारान बरें आसल्यार ताजे आदीन आमी आसतले, ताजे गुलाम आमी जातले. मागीर एक दीस तो आमचो आत्मो ताज्या हातान घालून तो नाश करतलो. तो कशें नाश जावंक आसा, देखून हांकां बी तो नाश करून दी म्हणून तो संवसारी मोग दाखोवन आसा. जेजो कितें स्टार्टींग संवसारी एक वैभव तो दाखयल्ले, ऊंच पावंडा तो आपूण व्हरता. सगळ्या संवसाराची ती ग्रेस काय वैभव पर दाखोवन घेवन म्हज्या पांयाक पडशिल्ल्यार हांव तुका सगळें दिता म्हूण सांगता. संवसाराची ग्रेस काय संवसाराचो वैभव तो दाखयता. संवसारी मोग दाखोवचे हे सैतानाचें काम जावन आसा. संवसारी मोग एक कपटी मोग, फटकिरे मोग आनी अळून वयसो मोग तो जावन आसा, नश्वर मोग तो जावन आसा. तो ससनाच्या ससनाक तो बाळाना आनी उराना. देखून जेजू सांगता म्हजे सरसिलो पयसर सैताना म्हणून सांगता. पेद्रूक जाय आसलें आसूं बरो, हो जेजू आतां म्हाका शाबासकी दिता, तूं सांग म्हाका आतां पोटलून धरता. पेद्रू कितले खंत न्ही गी तुका म्हजे विशयान, कितले हुस्को न्ही गी. उरले 11 जाणां उगोय आसा तूं म्हाका सांगते तुवें मोरचें नाका. संवसारी मोग वचचो न्ही गी. आतां हांव मोरता म्हळ्यार तुमकां खुशी आहा गी. मोरचें नाका, तुवें वांसाजय चड केळ उराजय कोणाक जाल्यार आतां मोगाच्या मनशाक मोर म्हूण सांगतात गी, ना न्ही गी. पूण हो मोग पळया जेजू हांगासर संवसारी मोग मुखार धरना. कितें म्हणटा आत्मीक मोग तो मुखार दवरता. कित्याक हांवें मेल्ल्यार मात तुमकां जिवीत आसा आनी खाली मोर वेता म्हूण सांगता की परतून जिवन जावंक आसा. तें ताका समजना पयलें. देखून म्हजे सरशिलो पयसर सैताना, कित्याक तूं म्हाका संवसारी मोग दाखोवन आसा म्हणून सांगता. आज ह्या संवसारांत अशेंत जावन गेला. संवसारान म्हण न्ही, आतां भावार्थी मदें अशेंत जावन गेला. म्हजो पूत, म्हजी धूव, म्हजी बायल, म्हजो घोव, म्हजे आवय बापूय, म्हजे इश्टा, म्हजे भाव भयणी, म्हजी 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 म्हूण घेनत सांगता न्ही. एक संवसारी मोगाक चिटकून गेला. आतां एक सूख म्हूण हांव सांगिना, कित्याक म्हळ्यार चिंता आतां तुमकां आतां एक भावार्थाचो उजवाड मेळतना तुमची प्राय कितली आसूंक पळय तुमकां कळीत आसा. वय मू त्या भावान सांगलें न्ही म्हाका आतां 7 वर्सां जालीं म्हणून सांगलें. पूण 7 वर्सां पयलीं तो संवसारी जावन आसलो. म्हाका बी लागी आतां 7 वर्सां जालीं, 7 जावन आतां 8वी वर्स चलते आसा. पूण हाचे पयलीं हांव संवसारी मनीस जावन आसलो. 27 वर्सां पयलीं हांव संवसारी मनीस जावन आसलो. 27 वर्सां 27 इयर्स. पाद्रा सांगता न्ही की म्हजी 33 वर्सां संवसाराची गेली, म्हजी 27 वर्सां तशी संवसाराची गेली. तुमची कितले वर्सां गेली तुमकां कळीत आसा. आनी इतले वर्सां तुमी संवसारान जियेत आसतना तुमी कशें जिवन आसल्यात. येता संवसारी मोगान तुमी चिटकून आसल्यात. वय मू तुमी आमी सकाळीं चिंतले आमचे आराम जाला आवयच्या गर्भातानूत आनी आमचे अंत जातले सिमेस्टरच्या फोंडांत म्हणून घेनत. वय मू आरंभ थंय अंत सिमेस्टरच्या फोंडांत म्हणून घेवन. देखून ह्या संवसारांत आमी ग्रेस जायची, संवसारांत आमी जायते पुंजयचे. आमी पुंजल्या पावन आमच्या भुरग्यांनी त्या एक काय म्हणटा संवसारी एक ग्रेस कायन रावों जाय. त्या देखून आमकां ल्हानतनच पळया संवसारी शिकाप दिवचे गी, संवसारी जाणवाय जोडचे गी, ह्या संवसारींत तांकां तयार करचे गी ल्हानतनच. हे आतां आमचें सूख म्हळ्यार एक आतां आमकां सत कळी जाला उपरांत तो संबंद सोडीचे, ते दनगे रावचे न्ही. कित्याक म्हळ्यार हो संबंध शाश्वत न्ही. कित्याक म्हळ्यार पळय आतां एक मॉर्न जालें म्हणटा एक घरांत एक हालत कशी जाता की पळया तांकां ते एक ओवरकम करूंक म्हणटा ते तातूंत भायर कितले वर्सां लागतात. कित्याक म्हळ्यार तितले ते चिडकून रावन आसता ते संवसारी मोगा खातीरच. आतां इतले वर्सां आमी हे संवसारी मोगांत आमी आसाव जाल्यार आतां फाटल्या वर्सां 7 वर्सां आमकां सत कळी जाला उपरांत त्या संवसारी मोगांतल्यान आमी भायर येवंक आसा आनी कित्याक चिटकून रावचें न्ही. आतां पळया एक ल्हान एक भुरगें आसा चिंता 5 वर्साचें भुरगें आसा.
ताका आवय बापूय भारी मोगान ताका पळयतात, ताका कोंगड करतात, ताका जाय प्रकार दितात, बरें खाण जेवण कितें हर एक तरेचो मोग दाखोवन आसत म्हूण चिंता, भारी मोगान ताका वाडोवन आसत म्हूण चिंता. 5 वर्साचे भुरगे उडास धरून घे, 5 वर्सां. आतां ते भुरगे 5 वर्सां ह्या संवसारांत ते जिवन आसा. 5 वर्सां पयले ते खंय आसले, या 6 वर्सां पयले खंय आसले. 5 वर्सां पयले म्हणजे आवयच्या गर्भांत आसले म्हण सांगीत, पूण 6 वर्सां पयले खंय आसले. या 10 वर्सां पयले ते भुरगे खंय आसले, खंय आसले? हां, बापा सरशी आसले वय मू, देवा सरशी ते आसले वय मू. कितले वर्सां जावन आरामात आमकां इसवी कळयता गी, देवाची प्राय आमकां कळयता गी. सुरूत कितले की करोड वर्सां आमकां आमी ते नेणो कितले वर्सां तान देव ताका जल्मच ना तो, आनी की हांव आसा म्हूण सांगता, हांव जल्मूंक ना, हांव आसा, सुरूत आनी आसा. त्या दिसा ते भुरगे जावन दी, आमी जावन दी, बापा सवेत आमी आसल्या. आमचो आराम आतां न्ही. आमी ओटो हॅपी बर्थडे म्हण आतां जल्मले दीस आमी आचरण करता जाल्यार आमचो आराम आतांचो न्ही तो. बापा तो आराम तो नासलो. मात्र न्ही इतले वर्सां ते भुरगे ते बापा सरशे बापा सांगात ते आसा जाल्यार आतां फाटल्या 5 वर्सां हांगासर आसा म्हण चिंता. ते न्हय आसतना देवाची तो कितें सांगता, हांवें तुमकां विकते घेतला म्हूण सांगला वय मू. जेजून आमकां विकते घेतला. कशें विकते घेतला? अमोलीक रक्तान विकते घेतला म्हूण सांगला. इतले वर्सां ते भुरगे बापा सवेत आसले, ते न्हय आसतना जेजू ह्या संवसारांत येवन त्या भुरग्या खातीर आपले रगत वारयला, ताका विकते घेतला आनी आपणा चिकन घेतला. तर आमी कशें सांगचे ते भुरग्यां आमचे म्हूण घेवन, म्हजी आस्त म्हूण आमी कशें सांगचे त्या भुरग्याक? खाली एक 5 वर्सां या 10 वर्सां या 25 वर्सां भुरगे आमचे सांगत आसा म्हण ते भुरगे आमचे कशें जावचे? या ते एक बायल या ती घोव ती आवय बापा ते आमचे कशें जावचे? त्या खातीर तुगे भुरग्याक आमच्या हातान दिला. तुम्ही संवसारी मोग दाखया, तांकां संवसारी शिकप दिया. आतां संवसारी शिकप दिनाका म्हूण सांगचें म्हण न्ही, पूण तें गरजेचें कितें जावन आसा? कित्याक ते भुरग्याक आमच्या हातान दिला? कित्याक एक भुरग्याक आवय बापायच्या हातान दिला? 1 2 या कितले भुरगे आसूं न्ही, कित्याक आमच्या हातान दिला? देवाची कितें सांगता? द्वितीय नियम अवस 6 वोळ 4 ते 7 पर्यंत कितें सांगता? डिट्रोनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 4 to 7 कितें सांगता आयकुया. ऐक इस्रायेला, सर्वेस्पर एकलोच समसो देव, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर, सगळ्या काळजान आत्म्यान सक्तेन ताचो मोग कर. ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजान खंचोवन दवर. तुज्या काळजान ते खंचोवन दवर. तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग म्हूण सांगता. त्या खातीर ते भुरगे आमच्या हातान दिला. परत परत सांग. तो एकलोच सर्वेस्पर, एकलोच तो धनी, ताच्या भायर दुसरो देव ना. पयली वळख ये दी म्हूण सांगता. ही उतरां परत परत सांग आनी केदाळा सांग. एक दीस मात्र गी मुखार तूं घरांत बसून आसतना, तूं घरान बसून आसतना, वा वाटेर चलोवन आसतना, तो न्हिदतना वा उठताना ती तांकां सांग. अरे घडी म्हजी वळख दी म्हूण सांगला. ह्या खातीर त्या भुरग्याक आमच्या हातान दिला. त्या भुरग्याक ताजी वळख दिवंक जायची. ताजी आस्त ती जावन आसा देखून आमी ताका ताजी करून दिवंक जायची. आमची आस्त केदींकच जावचें ना. त्या भुरग्याक आमी ताज्या हातांत आमी समर्पीत करूंक जायची. आतां म्हाका एक भुरगें आसा, 3.5 वर्सां जालें त्या भुरगे जल्मून. ते भुरगे जल्मूनच्या पयले केदार ते सांगतात न्ही कन्सीव जाले म्हूण सांगतात न्ही. त्या वेळार आमी भ्रमर आसल्या, ताच्याच घरा आमी आसल्या. कित्याक म्हळ्यार ताचे भावाचे काजार आसले, ताकाच आमी थंय सुदारसोवचे खातीर एक हप्तो आमी थंय आसल्या. ते आसल्या वेळार ज्वेलिनान सांगलें म्हाका अशें आसा म्हणून. जाल्यार ताणें सांगलें आमी चॅकअपाक कशें म्हणून. थंय एक हायवे लेगी ब्रदर सांगता न्ही की महेश हॉस्पिटल म्हणून एक आसा हायवे लेगीतलो, थंय आमी गेल्या चॅकअपा खातीर. कन्फर्म जायचें न्ही वैगी न्ही की म्हणून. थंय गेल्या प्रमाणे चॅकअप आनी जालें. मागीर ताणें ते डॉक्युमेंट हाड दिले, रिपोर्ट हाड दिले. तातूंत कन्फर्म म्हणून आसले. जेन्ना ते रिपोर्ट म्हज्या हातान मेळ्ळे, कन्फर्म म्हणून म्हाका कळ्ळें, त्याच घडये हांवें देवाक सांगलें हे भुरगे हांव तुका समर्पिता. हे भुरगे तुजे जावन आसा. ते भुरगे केदींकच म्हजे जावचे ना. हे पयले ही भुरगे तुजे जावन आसा. ते जल्मूनचे पयले कन्सीवचे पयले ताका हांवें समर्पण दिलां. हे भुरगे तुजे जावन आसा म्हणून. आनी आज पर्यंत म्हजे हर एक फावटी मागणें तें सांगचे हे भुरगे तुजे जावन आसा. पयले तुजे जावन आसा. मागीर म्हाका खाली हे संवसारी एक बापाय जावन ताका पोस्ट करूंक, ताका सांबाळून, ताका राखूंक मात्र दिला व्हरतो. ते म्हजे केदींकच जावचे ना. ताच्या आवयचे बी ते केदींकच जावचे ना. हे भुरगे केन्नाच ताजे ते जावन आसा. मात्र तुमकां कळीत आसा आतां म्हणजे रेस्पेरांनी इगर्जेन कोरोनांतले जायते आडखळी केल्ले ते मात्र तुमकां हांवें सांगलां. ताचे उपरांत ती मस्तुपरां जाल्ले
सांगता कितें जाल्लें म्हणून काजारा उपरांत आमी कांय इगर्जेक वेळचे परत बंद करून नातले जाल्यार आमी रेस्पेक्ट करून म्हणल्यार आमी इगर्जेक परत वेतले मिसाक आमी एटेंड जातले कितें तांचे कायदे आसात ते पुरो आमी पाळोवन आमी आसले कित्याक मागीर भुरगे जाल्या उपरांत 1 वर्सा उपरांत ताका पत्नी ताका वॉल दिवचे पवित्र स्नान दिवचे पर आसता वैमू देखूनच आमी चिंतले आतां भुरग्याक ताणें कांय आडखळ करचें ना कित्याक म्हळ्यार ते भुरग्याक वॉल दिवचे खंय आवयच्या फिरगाचेंत वैमू म्हज्या फिरगाचें मात्र उपद दिलें आनी तांकां थंय कांय उपद दिवचें ना म्हण चिंतून आमी आसले तो बरो पाद्रा बेकलो आहलो तो आमकां मस्त सपोर्ट करतालो मागीर भुरग्याक वॉल दिवचो वेळ लाग घेतना परतन तेच ड्रामा तुजे बायबलाचे हात दवरीचे ते करीचे एक परतन तेच ड्रामा सुरू केले म्हळ्यार लास्ट मुमेंट ताणें पुरा घुंवले ना तशें करूंक जायना मात्र म्हजे जायते एक ब्लेम सयती घाले तुका भुरगें जाला तुजी काजार खंय जाला तुजे रेस्पेर खंय जाला रेस्पेर हांगा जाला न्ही गे फोटो परत दाखयले ना ते वॅलीड न्हय ते सारके न्हय ते तशें परत म्हाका सांगले म्हजेर ताणें अपराध घाले तुका तुजे रेस्पेर जायनासतना भुरगें जाला अशें ताणें अपराध घाल्ले पयले म्हजेर अपराध घाल्ले हांव बायबलाचे हात दवरिना कित्याक दुसऱ्यांचे सांगता अनैतीक संबंद आसा दिसता एका कित्याक म्हणजे गुपीत पिडा आसा दिसता अशें परत सांगले मागीर ताज्या उपरांत अशें सांगले ताका ते भुरग्याक आमी पवित्र स्नान दिवंक जायना वॉल दिवंक जायना दिजी जाल्यार तुवें पयले कोर्टीक वचची कोर्टीक म्हणल्यार ते सिवील कोर्ट न्ही कॅथोलिकाची एक कोर्ट आसा काय थंय वचत जाय थंय वचून गेले तांचे कडेन बोक्सनाय मागयची हांवें न्ही म्हज्या पतीन बोक्सनाय मागयची मागीर अपोलॉजी लेटर बरोवन दिवची ताजे उपरांत तो कोण जज आसा तो पळयता आमकां दिवेत की ना तो डिसायड करता अशें परत जायची हे पुरा तांणी म्हळ्यार आवयच्या तेज्या म्हजी सासूमायेच्या कोण एकली वळखीची ते उलोवंक गेल्या वेळार ताणें अशें परत सांगलें ताणें पुरा रेकॉर्ड करून आमकां तरेन धाडलें अशें म्हणटे आसा ते कालेकाचें म्हणून तेन्ना म्हजी सासूमाय घट्ट रावली म्हज्या भुरग्यान आमच्या भुरग्यांनी कांय अपराध करूं ना मागण्या गोंयचे अपराध घे जेजोक वळखोवचे कितें अपराध घे पाताक की ना म्हज्या भुरग्यांनी कांय पाता करूं ना तांणी खंयचे वॉले नाका पवित्र स्नान नाका कांय नाका आमची भुरगीं बरीं आसात तुमकां दिवंक आसात दिया ताणें हे सकट केदींच करचें ना म्हणून ताणें आमकां सपोर्ट केलें ताजे उपरांत आमी इगर्जेंतल्यान भायर येले तितले वर आमी तेतून आमी आसले तांचे विरोध करचे म्हूण सांगचें न्ही पूण एक सत तुमकां तुमच्या मुखार हांवें दवरचें अशें परत जालें म्हणून आतां इतलें परत जाल्ल्या उपरांत आतां कितें म्हणटात हांव आतां पयले तो न्ही एक केदां म्हाका सत कळीत जालें त्या वेळार हांव न्हू ह्या सता विरोध कितें आसा पळय तें पुराय हें सांडलां सुरू ताणें हें सांडलां कित्याक पवित्र पुस्तक हांवें वेगळी वाचून काडला उपरांत कितें सता विरोध आसा ते पुरा हांव संवसाराचे खंयचे हांव पळयना उक्त्यान हांव सांगता बर्थडे जावन दी एनिवर्सरी जावन दी आनी कितें मदर्स डे फादर्स डे वेलेंटायन्स डे खंयचे डे म्हाका फरक पडना कित्याक पुरा ते एक पोकळ जावन आसा संवसाराची रिती रिवाज हे पुरा पोकळ कोणाक सत कळीत ना ताणें हे सुरू केल्लें संवसारी लोकांनी सुरू केल्लें वैमू तांकां समजणी आसा गी ते आमचे बरी जाणटे जाल्यात की देवाची तरी जाणूय आसा गी ते मूर्ख लोक समजणी नातले लोक सुरू करतात आज आमी भावार्थी म्हणले लोक बुद्धवंत लोक ते घट धरून घेवन आसा निजा की आमी शिकवण दिली ताणें धरयची आसले तांचे शिकवण आमी धरची न्ही पवित्र पुस्तकान खंय सरी ना रिती रिवाजा विशयान बदला जेजून अशें सांगलें आसा कितें तें रिती रिवाजा वरवीं देवाचे उपदेश कायदे तुमी कुशीन दवरतात म्हणून वैमू अशें कांय सांगलां म्हणजे जेजून मनशाचे कायदे वरवीं देवाचे उपदेश तुमी कुशीन दवरला म्हणून म्हज्या बापान लावंक नातले हर एक झाडां हांव उमटून काडटलो म्हणजे जेजून सांगूंक ना गी तेच तुजें शीस हांव जावन आसा म्हज्या बापान लावंक नातले हर एक झाडाचे विरोध हांव करतलोच त्या संवसारांत उब जाला देखून संवसारांत ते नाश जावन वचाची कितें बापातान उब जाला ते हांव घट्ट धरता कितें तें जावन दी तुमी सकाळी म्हजे आत्मीक भाव भयणी देखून आत्म्या रितीचो मोग जावन आसा संवसार रिती मोग हांव दाखोवंक हांव तयार ना तुमी सकाळी हांगा आत्मीक भाव भयणी वयस देखून तुमच्या सांगाता आत्मीक कार्यान मात्र हांव भागीदार तुमच्या संवसारी कार्यान हांव भागीदार ना तुमी जाल्यार ते संवसारी रितीन चलया या आत्मीक रितीन चलया पूण हांव संवसारी कामांत हांव भागीदार ना आत्मीक रितीन हांव खंयचे कार्याकी भागीदार आसा खंय सरी मागणें करूंक खंय सरी हांव तयार आसा पूण संवसारी कार्याक हांव भागीदार ना कित्याक इतलो हांव विरोध करता हे सारकी सूख मागीर तुमी चिंतून पळया तितलेंच देखून आतां इतलें परत जाल्ल्या उपरांत म्हज्या मम्मीक आनी म्हज्या सासूमायेच्या कुटुंबाच्यांक आनी म्हजे बायलेक तितलें मन नातलें ताणें सांगलें कितें म्हणटा तें पाळण्यान घालचें प्रोग्राम आसता वैमू पाळण्यान घालची करया म्हणून ना कुटुंबाच्यांक दुखता तांकां दुखता हांकां दुखता हांवें सांगलें इतलें परत जाल्ल्या उपरांत आनी पाळण्यान घालचें कालेक तांच्या खातीर आमी कित्याक करचें म्हणून आनी त्या दिसा इल्लें म्हाका आनी मम्मीक मस्त इल्लें उतराक जाल्लें आनी सुमार झगडे बी जाल्ले म्हणजे ह्या विशयाक फाटल्या 7 वर्सांनी पयले फावटी म्हाका आनी मम्मीक झगडे जाल्ले पयले फावटी म्हाका उडास आसा रिती रिवाजा विशयांत म्हजे लागीं एक मोबायल आसलो पयले ते एक क्रॅक आसलो हांवें रागान अशें धाड्डकन धाडून सोडलें रागान म्हाका आनी की पुरो फुटूनच गेलो मागीर म्हाका कळ्ळें ते कन्नडांत एक गाद आसा न्ही गी कोपದಲ್ಲಿ ಮುರಿದ ಮೂಗು ಮತ್ತೆ ಬರೋದೇ म्हणून मागीर मोबायल पळयता ते थोडंसं येवन चले हे मोबायल म्हज्या हातान कित्याक आसले गे म्हणून
पहिले एक रॅक असले रागान धाडत ना ते फुटूनच गेले मागीर नवो मोबायल घेवन म्हणजे पयशे आगी 1 वर्सा तेच गोश्ट नच आसलो मागीर आसून रे ते पयले पटी म्हजे आनी मम्मीचे झगडे जाल्ले त्या टायमार रिती रिवाजा विशयान तिणें सांगचें जाय जी हांवें सांगचें नाका तेन्ना पयले बी गुरुवारी धरचे ताणें केल्ल्या खातीर म्हाका ते राग असले मागीर तशेंच थोडे संवसारी ताणें केला पूण तिचे उद्देश कितें गे म्हळ्यार संवसारी संबंध आमी साणय नजो तांकां दुखे नजो पळय ते सारके आसून की पुरो पूण संवसारी संबंध सांगचे म्हळ्यार रिती रिवाज पाळचे गी तांच्या भावार्थान आमी मेतेर जाता जाल्यार तर ह्यो कशें आमी तांकां देख कशें दिवचें तें म्हाका समजनातलें देखून हांवें मस्त विरोध केले निमाणें आसूं दी मगे हांव इल्ले खालतो जालो आसूं दी कशें की बायलाचे कुटुंबाचें न्ही कच्चें न्ही की करून दी म्हणून केलें पुरा जालें पुरा पाळण्यांगालचें पुरा फंक्शन पुरा बऱ्यान जालें सकाळीं उलोवनचे लोक पुरा उलयलो हांकां पळयत नासतना दिवना जाल्यार पाळण्यांगालचें केलां तशें अशें म्हणाले मागीर थोडे तेंपा उपरांत आमकां अशें आयकूंक मेळ्ळें आमचेच कुटुंबाच्या थोड्या लोकांतल्यान अशें आयकूंक मेळ्ळें त्या भुरग्याक पळयत स्नान जावना देखून ते भुरगे अनभवर्ती भुरगे म्हणून सांगले म्हज्या भुरग्याक ताका पळयत स्नान दिवंक ना देखून ते अनभवर्ती भुरगे सारके म्हणून सांगले आमकां जाय गी इतले परा केल्या उपरांत तांच्या खातीर आमी इतले परा फंक्शन केल्या उपरांत त्या भुरग्याक ताणें अशें सांगतात अनभवर्ती भुरगे म्हणून पूण त्या दिसा हांव मस्त एक नमन एक चॅलेंज जावन हांव घेतलो आनी त्या दिसा डिसायड केलें अनभवर्ती भुरगे म्हणून सांगतात न्ही की त्या भुरग्याक हांव भावार्थान हांव घट करतलो म्हणून जशें हांव भावार्थान घट आसा तशेंच त्या भुरग्याक हांव घट करतलो बापाची संपूर्ण वळख हांव दितलो मात्र न्ही एक दीस त्याच भुरग्या मार्फत हेरांकी जेजूची वळख जाय अशें हांव करतलो म्हणून हेका म्हणटात दैवीक मोग प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हेका म्हणटात दैवीक मोग हांव तसो संवसारी बापाय केदेंक जावचो ना केवळ आत्मीक बापाय जातलो म्हज्या भुरग्या खातीर हांव आत्मीक बापाय हांव जातलो संवसारी बापाय जावचो ना ते खंयच्याय इस्कॉलान शिकून दी खंय वचून म्हाका फरक पडना CBSE गी या गव्हर्मेंट स्कूल गी म्हाका ते फरक पडना ते धाकटे जावन दी गी इंजिनियर जाता गी IPS जाता गी या ल्हानशें काम करता म्हाका ते फरक पडना म्हाका फरक पडटा ते पयले क्रिस्ताचे जायचे तितलेंच आतां तुमी चिंतू नाका ह्यो प्राववादी गी प्राववाद करता गी प्राववाद न्ही म्हाका म्हजे प्रा सक्ता प्रा चड भावार्थ देवाचेर आसचे कित्याक जाणें तुमकां आपोवन दिला तो देव विश्वासी जावन आसा अशें आसतना हे तो करतलोच म्हूण सांगता देवाची तर वैमू तो विश्वासी जावन आसा म्हाका तो भावार्थ इतलेंच हांव खंय प्राववादी म्हण न्ही जे कितें म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उरता तो खरें जाय अशें तो करतलो कित्याक इतलें तांकां संवसारी मोग दाखयल्या उपरांत अशें जाणें सांगचें हांवें चिंतलें जावंक पुरो सांगलेलें त्या काळार आसतात की ना कळीत ना आतां म्हजे भुरगे ल्हान ताका आतांच जेजूचे वळख म्हाका दिवंक जावचें ना कित्याक म्हळ्यार पात्रांवांनी सांगलें आसा तुमचे भुरगे ल्हान आसतना त्या भुरग्या विशयांत जेजू कळया मागीर ते भुरगे व्हड जातना त्या भुरग्याक जेजू विशयान त्या भुरग्याक कळया म्हणून आतां ते ल्हान आसा देखून हांव दीस रात त्या भुरग्या पासून हांव मागून आसा जेजूची वळख जावचे खातीर देवाची उतराची जाणवे मेळचे खातीर हांव मागून आसा पूण एक वेळ येतलो तेन्ना हांव ताका जेजूची वळख हांव दितलो खंडी जावन दितलो त्या खातीर देवान म्हाका विसरून काडला त्या खातीरच ते भुरग्याक म्हाका दिला एक आत्तां आमी वाचले ती वळ हांव केदेंकच विसरूंचो ना तुमच्या भुरग्यांक परत परत ते तुमकां कळ्ळें परत परत तांकां सांग म्हूण घेवन आतां म्हज्या आवय हांगात आसा साबार तेमतान ती मागण्यांत सुमार वाचतात आनी ती आसा पूण तिका सहज कळीत जाल्ले फाटल्या म्हणजे सांगतच ती 7 वर्सां जाली इतलेंच पूण तेन्ना पयले जायते वर्सां ती पोट्टांनी वचून घेवन ती वसांतली जागेत ना सुमार वर्सां ती मागण्यांत ती आसले पूण जेजू सांगता न्ही घेन एक सामारिकाची स्त्रीक तुमी नेणां आसल्याक आराधना करतले आमी जाणां आसल्याक आराधना करता म्हणून पूण ती नेणारपणी आतां संवसाराचें कितें करूंक आसा तेणें पयलें ती केलां मागण्यांत ती आसले आसून ती कितें कितें जावन दी पूण तिणें सांगलें म्हाका हांव तुमकां सांगता हांव सारके वाटेक येवचे खातीर कित्याक म्हळ्यार पयलीं हांव 8 वाटेक आसलो देवाची वळख म्हाका नासली हांव सारके वाटेक येवचे खातीर म्हाका देवाची वळख लाभचे खातीर तिणें म्हाका सांगलें तुजे खातीर 15 वर्सां हांवें मागलां म्हणून कितले वर्सां सांगा 15 वर्सां म्हूण सांगा 15 वर्सां 15 मिनटां न्ही 15 वर्सां म्हजे खातीर मागलां म्हणून सांगलां 15 वर्सांचो एक प्रतिफळ जावन आसा 15 वर्सां मागणें केल्याचो प्रतिफळ हो जावन आसा 1-2 वर्सां न्ही 15 मिनटां न्ही 15 वर्सां तिणें सांगलें म्हाका 15 वर्सां तुज्या खातीर हांवें मागलां खाली तुका एक नीट वाटेक हाडचे खातीर तुका देवाची वळख मेळचे खातीर चिंता एक आवयचे मागणें कितले बोळादीक जावन आसा आनी ते बी ताणें सांगलें कशें कशें मागतले कित्याक म्हळ्यार दिसाच्या वेळार सगळे मागणें करनासल्यार बापायक राग येवचे आसले म्हळ्यार घरचें काम करिना सगळे मागणें देखूनच तिणें सांगलें आसा म्हाका दिसाक मागणें करून दिनातलो देखूनच रातीक उठून घेवन मध्य राती उठून घेवन सकाळ न्हिदल्या वेळार मागचें पयले बसाक हे व्हेकल परा कांय नासले बायका कारा कांय नासले आमचे लेगीत सल वेचे आसले बसार वेचे आसले आनी बसाक वचून की पयशे आगी पांयां वाटेन सल वेचे आसले मम्मीन
आनी पांय वेटर वेतना वेता वेता वेतना म्हज्या खातीर मागचें आसलें. 15 वर्सां मागलां आमगे चिंता पळया. आमी आमच्या भुरग्यां पासत आमी खाली एक ल्हानशें मागणें घेता आनी सोडटा. देखून कित्याक म्हळ्यार आमी हांगा आवय बापाय हांगासर आसतात, आमचे भुरगीं सकटे हांगासर आसात गी ना जाल्यार कित्याक म्हूण समजून घे. आतां हांवें तुमकां सांगलें न्ही की हांव म्हज्या भुरग्याक भावार्थान हाडटलो म्हण घेवन म्हाका तिस्त देख जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हजे तसल्याक बदलूंक तिणें 15 वर्सां मागलें जाल्यार आनी ती नेणा आसून मागतलें जाल्यार हांव जाणा आसल्याक मागतना कितलो वेगी देव म्हजे मागणें आयकूंक सोदना. तो भावार्थ म्हाका ती म्हाका प्रेरणा जावन आसा. सांव पावले एक कडेन सांगता न्ही की तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्रान जाल्यार आयकुया. तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र हांव सर 1 आनी 5 कितें सांगता. 2 तिमोथी चॅप्टर 1:5 कितें सांगता. तुजो यथार्थ भावार्थ सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. हे उतर सांव पावल तिमोथी सांगता तुजो यथार्थ भावार्थ सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. कित्याक असो भावार्थ जसो तुजे आजे लोईसा थंय लोईसा थंय आसले, तुजे आवय युनिसा थंय आजे लोईसा थंय येयल्ले तो भावार्थ तुज्या आवय युनिसा थंय येयले. मागीर ताजे थाव ना मुखार तसो तुजेय थंय परजळता म्हणून तुजे तो आतां भावार्थ परजळून आसा. पयले आजे थंय आसलो, मागीर आतां आवय थंय येयलो, थंय मागीर भुरग्या थंय येयलो. आतां आवय कितें म्हणटा माय थंय आसा, मागीर भुरगे थंय येयले. आतां भुरग्याच्या भुरग्याक ते वेताले. ह्यो भावार्थ जावन आसा. ह्या खातीर आमकां भुरगीं आमकां दिलात. ह्या खातीरच आमकां भुरगीं दिल्ले. आतां तुमी भावार्थांत आसा, तुमची भुरगीं खंय आसा तुमी एक फावटी उडास करात. तेणी भावार्थांत आसात गी ह्या बेश्टे हांगा आसा तुमच्या दोळ्याक माती घालचे खातीर येतात गी. आवय किरकीर करता, बापाय किरकीर करता, येवन वचून बसून वशा म्हण घेवन खंय आसा तुमची भुरगीं. जर तर ताणें आज देवाक वळखूंक नात, संवसारीच्या आडवाटेक ताणें गेला जाल्यार कारण कोण जावन आसत. कारण दुसरें कोणी न्ही, कारण खुद्द तांचे आवय बापाय जावन आसत. कित्याक म्हळ्यार तांकां आत्मीक मोग दाखोवच्या बदलाक तांकां संवसारी मोग दाखयलो. तांकां क्रिस्त सोकाच्या बदलाक तांकां संवसाराचो ताणें केलो. ताणेंच केल्लें, आवय बापायनच केल्लें, आनी कोणें केल्लें न्ही. संवसाराची इश्टागाते वरवीं ती बिगाडलात म्हूण सांगिनाकात. खुद्द आवय बापायच्या एक निर्धारा वरवीं ती आज भुरगीं आज आडवाटेक गेलात. खुद्द आवय बापायच्या निर्धारा वरवीं म्हजे धुवेन राणये बरी रावची, म्हज्या पुतान राया बरी जियेची. ताका जाय आसलें हर एक काण दिलें. हांव म्हज्या भुरग्याक केन्नाय हांव विरोध करता, ताका कांय काण दिनाका. हांव बेंगलोर हर एक फावटी येता, एक चॉकलेट्स ते हांव हाड दिना. कित्याक म्हळ्यार म्हजो मोग संवसारी मोग न्ही, केदीं कसो तो जावं सना. कित्याक म्हळ्यार हांव संवसाराक मेला जाल्यार हांवें कशें संवसारी मोग दाखोवचें. हांव सुद्दां त्या संवसारीच्या मोगाक हांव मेला जाल्यार हांवें ताका दुसऱ्यांक कशें दाखोवचें. पूण जायत्या आवय बापायनी तो मोग दाखयला. म्हजे भुरगे मस्त शिकायचे, ग्रेस्त जायचे, ते शिकायचे, डबल डिग्री करची, PhD करची, ते करची, हे करची, नांव जोडची संवसारांत. आज नांव जोडूनच पळय आज भुरगे आज कितल्या आडवाटेक गेला. ताका कारण खुद्द आवय बापायच आनी कोणूच न्ही. संवसाराचे शिकापी न्ही, संवसाराचे इश्टागती न्ही, संवसाराचे जाणवे न्ही, तांचे खुद्द आवय बापायच. आज आनी ते भुरगे पाटी ह्या कितें म्हणटा जेच्या पांय जाल्यार हाडी जाल्यार खुद्द ते आवय बापायनच ताचे पासून मागूंक आसा. खुद्द तांचे आवय बापायनच. खाली आवयन मागून बापायन सोडला जायना, तूं माग हांव मागिना ना, दोगांनी मागूंक आसा. आवयनी मागूंक आसा, बापायनी मागूंक आसा. कित्याक मोग दितना दोगांनी दिला न्ही गी. ताका खंय एक व्हडल्या कोर्साक धाडटना, ताका कितें गिफ्ट दितना आनी कितें दितना दोगांनी दिला न्ही गी. एकल्या प्लस तूं तें गिफ्ट दिता, हांव तुका आनीक बरें गिफ्ट दिता. तूं आवयची न्ही, तूं मुजो म्हणजे बापायन सण कोंगाट करचें ना, तूं बापायसन मुजो म्हणजे आवय सण कोंगाट करचें. मोग दाखयतना दोगांनी दाखयला. आडवटेक गेला जाल्यार कारण खुद्द आवय बापाय जावन आसा. ताका पाटी हाडी जाल्यार खुद्द आवय बापायनच आतां दिंबेर पडाची. तांकां पाटी हाडी जाल्यार ते भुरगे आडवटेक गेल्ले पाटी हाडी जाल्यार खुद्द आवय बापायनच दिंबेर पडाची. केदाळ पर्यंत म्हणल्यार सांगूंक जायना, केदाळ पर्यंत ती पाटी येता त्या दाळ पर्यंत. दिंबी घाल पांयाचे गांठे केदाळा पर्यंत काळे जातात त्या दाळा पर्यंत दिंबेर पडाची. तेजे पासून रडून दोळ्यांची दुकां सुकून वचची त्या दाळ पर्यंत दिंबेर पडाची. हात उबन दोन्ही हात हांगा दुखूंक सुरू त्या दाळ पर्यंत ताचे पासून मागाची. जे जस सोमी म्हणले स तांच्या वंटांनी येवनच्या वरेन मागाची. ह्या ओपन आज हे निर्धार घेवचे. तुमचे भुरगीं जर तर आज जेवच्या पांयतळा नात, जेजो वळखूंक ना जाल्यार हांगासर नात म्हणून हांव सांगिना. खंय सरी ती आसूं दी, क्रिस्ताची जालात घे म्हण घेवन, तो भावा तांचे थंय आयलात घे म्हण घेवन. खाली एक आवयची किरकिर कित्याक, बापायची किरकिर कित्याक घेवन बसून येताले जायते लोक आसात भाव भयणीन. तेणी क्रिस्ताची जालात घे. आनी साबारपटी क्रिस्ताची ती जायना जाल्यार खुद्द आवय बापायत क्रिस्ताची जावंक नात, खुद्द आवय बापायक देवाची वळख ना. देखून त्या वेळा आमी आयकल्लें वड परतून आमी आयकुया. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 4 to 7 पयले वड परतून आमी आयकुया.
द्वितीयनियम अवसर 6 आणि वळ 4 तन आम्ही ऐकूया. ऐक इस्रायला, ऐक इस्रायला, सरेस्पर एकलो समसो देव, सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळे तुझे सक्तेन, सरेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर. पहिलं तू मोग कर, सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या सक्तेन, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या मनान तू पहिले सरेस्पराचो मोग कर. आणि ही उतर ते तुझ्या काळजांत बाळगून दवर म्हणून आसा म्हणून ती उतर एकपटी वास. ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुझ्या काळजांत खंचोवन दवर. तुझ्या काळजांत ते खंचोवन दवर. पहिले भुरग्याच्या काळजांत वेचे पहिले त्याला आमी आयकलें न्ही की पहिले लोईसा थंय असले, मागीर युनिसा थंय येयले आवय कडेन, मागीर ताच्या भुरग्या थंय. पहिले तुज्या काळजांत ते वचून दी, पहिले तुका तो भावार्थ येवन दी. पहिले म्हज्या काळजांत उपजायचे, हांवें दुसऱ्याक वळख दिवची जाल्यार. पहिले म्हज्या मम्मीच्या काळजांत ते उपजाला, देखूनच तिणें म्हाका वळख दिले. अरे एक घडी म्हणलं बरें जेजू विशयान सांगून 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 मागून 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 ते कशें मागला म्हणून तुमकां आतां सांगलें. 15 वर्सां म्हणल्यार 1-2 वर्सां की आमी 1-2 बडे मागता ते भिकारता आयकना म्हणून सोडून सोडता. निजाय की भुरगीं आनीकी उपरांत जाल्यार समजून घ्या देवाचें काम जावन आसा म्हणून. तुमी मागला उपरांत ते आनीकी आडवाट्याक वयता, आनीकी हट्ट करता, आनीकी राग करता म्हणल्यार अर्थ समजून घेया देवाचें काम जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजू केन्ना देवसर धांवडायतना आसा पळय, देवसर आनीकी उसंबळ जातलो गी ना, आनीकी उपरार्थलो गी ना. तेच प्रकार आसा तो देवसराक आतां त्या भुरग्याचो भायर वचोंक आसा, देखून तो उपराट ते आसा आनी उसंबळ जाती आसा. त्या आमी मागणे रावोवचे न्ही. पांयाचे गांठे काळी जावचे वरेक मागणे करची, हात गळून देवचे वरेक मागणे करची, दोळ्यांची दुकां सुकचे वरेक मागणे करची. आनी खंडी जावन देव मागणे आयकतलोच, खंडी जावन तो तुमचो मागणे आयकतलो. कित्याक आपण दिल्लो देव विश्वासी अशें आसतना हे तो करतलोच. ओ भावार्थ भाव भयण, हे उतर सांगूंक कोणी प्रावद येजी या व्हडले सेवा केजी म्हणना, खाली देवाचे भावार्थ आसला पुरो. म्हाका सांगलें की सर्व चड भावार्थ म्हाका देवाचेर आनी चड भरवो असो देवाच्या उतरांचेर, तितलेंच. हांवें कितें उलयतना आसा पळय हे उतर जातलेंच म्हणून चिंतून हांवें उलोवचें, इतलेंच. जेजून सांगलां न्ही की जें कितें तुमी मागण्यान मागला ते तुमकां मेळटलेंच म्हणून तुमी सत माना म्हणून. कसले कसले अजाप करूंक ना तांच्या जेजूच्या शिसांनी. हे ल्हानशे मागणे देव आयकूंक सोना गी. तूं देवाक मानून चलते जाल्यार तुजे दुस्मना सयती, दुस्मना सांगता सयती हांव तुका शांतीन जी अशें करतलो. दुस्मनाक सयती तो खाल करतलो, आमच्या भुरग्याक तो खाल करचो ना गी. चिंतून पळय, हांवें अशें चिंतचें हर एक पटी. दुस्मनाक सयती तो खालतो करतलो म्हणून सांगता, आमच्या भुरग्याक तो खाल करचो ना गी. आज सगळे संवसारी मोग दाखोवन दाखोवन आज भुरग्यांक आडवाट्याक व्हेला तांच्या खुद्द आवय बापायन आसा. देखून तांकां आसा पाटी हाडूंक आसा आनी आत्मीय मोग दाखोवन आसा. केदींक आसा ते भुरग्याक कितें घडोवन दी, हर एक पटी देवाक उडास करा, हे भुरगे तुका समर्पीत जाला, म्हजें न्हय. तुवें म्हाका सांबाळून दिलें वय, पूण ते भुरगे तुजें जावन आसा. हांवें ताका तुजें करीत जे म्हणगे ना हांवें ते एक निर्धार हांव घेतला. देव कशें सांबाळता की ना गे पळया. पाद्राबाची एक ते कांतारी आसा न्ही गी. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, तुज्या मोगांत हांव जियेता. रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका, देखून संतोषान हांव वाकणटा. रायांचो राय म्हजो जेजू, धनयांचो धनी सोमी जेजू. रायांचो राय म्हजो जेजू, धनयांचो धनी सोमी जेजू. शेळयांक पोसो गवळी जेजू, भुरग्यांक राखणो जेजू. शेळयांक पोसो गवळी जेजू, भुरग्यांक राखणो जेजू. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, तुज्या मोगांत हांव जियेता. तुवें रचलाय म्हाका, तुवें पोसलाय म्हाका, देखून संसान हांव वाकणटा. थोड्यांक आवय भुरग्याचो जायतो मोग जाल्यार भुरग्यांक आवय बापायचो एक अटॅचमेंट. थोडे भुरगे अशें आसा की म्हज्या आवय बापाय हांगा ससनाकच जिवंक येयला म्हणल्यार बरी. आवयचो बापायचो हात सुकलो म्हणटना जालें ते दसपळ जालें. 6 वर्सां पयलीं एक चेडू आसले कारवारचे, ते क्रिस्तांवाचो चेडू. ते हांव ताका मागणे घातलो, ते काही मागणे नातले. इपडे अशें उलयतालो ताणें म्हाका सांगलें म्हाका जेजू पसंद ना, म्हाका जेजूचे राग आसा म्हणून सांगलें. क्रिस्तांवचे चेडू सांगलें कितें जालें की सांगलें.
म्हज्या आवय मरणाच्या ताणेर आसतना हांव दीस आनी रात म्हज्या आवय खातीर हांव मागतली, पूण जेजून ताका आपोवन व्हेलें. त्या दिसा हांव जेजूक जेजूचेर म्हाका राग म्हूण सांगलें. जाल्यार हांवें काही व्हडलो मागणें नासलो, हांवें व्हडलें सिरियसली घेवना. पूण म्हाका मागीर तें आतां उडासाक येता तें उतर. ताणें सांगलें कित्याक जेजूचेर राग, कित्याक देवाचेर राग. ते आवय बापाय आमी विसलात गी. देवान आमकां ते आवय बापाय दिलात वैमू आमचे पोस करचे खातीर, या तांच्या हातांत आमी पडाचे, तांकां आमी चिडकून रावचे म्हण घेवन दिलात गी ती आवय बापाय. देवाचे तर कितें सांगता आयजाया 49:15 कितें सांगता. इजायाचो बूक 40:9 अवसर आनी ओळ 15 कितें सांगता. आयजाया चॅप्टर 49:15 कितें सांगता. कोण आमचो आवय, कोण आमची बापाय पळया. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय. आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार ती जाल्यार विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. हांव तुका विसरचो ना म्हण सांगता देव. तुझे आवय, तुझे बापाय तुका विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना म्हण सांगता. एक भुरगे पयले जावन आसा आवय वैमू, ती जाल्यार विसरत जाल्यार ते बी दुधाच्या बाळकाक ती विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना म्हण देव सांगता. आवय बापायच्या हातांत आमी न्ही भाव भयणींनी, आमी आसा देवाच्या हातांत. आमकां सदांच आवय बापाय आमच्या गरजेक ती पावनच. कित्याक आमचो बापाय मात्र आमचो आवय तसो जावन आसा. आनी हे सहज जाणा जाल्लो दावीद राय सांगता कितें असो बूक अवस्था 27 आनी ओळ 10 कितें सांगता. साम चॅप्टर 27:10 कितें सांगता. किर्तनाचो बूक अवस्था 27 आनी ओळ 10. आवय बापाय म्हाका सांटीत जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. खाली म्हजो बापाय सांटी जाल्यार म्हूण सांगना, म्हजे आवय सांटी जाल्यार म्हाका सर्वेस्पर देवच म्हाका वेंगेन घेतलो. कित्याक म्हळ्यार तस म्हजो बापाय वय, म्हजी आवय वय तीस. आता पहिले आमी आयकल्लें न्ही की एक स्त्रिये विशयान सांगलें न्ही जाय की एक दादलो आपल्या दुधाच्या बाळकाक विसरत गे अशें बरें लागी ना न्ही गी. एक स्त्रियेक मुखार दवरला वैमू. आतां हांव मरेचे विरोध करचें म्हूण सांगचें न्ही. ती एक आतां पवित्र पुस्तकी सांगता ते स्त्रिये पैकी सदैव ती जावन आसा वैमू. हे सत केदीक इन्कार करूंक जायना. स्त्रिये पैकी ती सदैव, मनशा पैकी म्हूण सांगूना, दादल्या पैकी म्हूण सांगूना, स्त्रिये पैकी ती सदैव. कित्याक ती सदैव जावन आसा. कितें केलें. देवाच्या उतरां खालती म्हूण घाले गे ना. आनी कशें खालते म्हूण घाले निजा की इल्लें चिंतून पळया. ती केन्ना ती गर्भेस्त जाली पळय तत्म्या मारिफात दादल्याचे सांगात तिका नातले, तिचे काजार जावंक नातले. आनी त्या काळार मोजेच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे कोण पळय काजार जायनासतना अशें गर्भेस्त जातात, गुरुवार जातात, तांकां एज मेळटा, तांकां फातरून जेवशी मारी जे म्हणलें एक कानून आसलें वैमू. मोजेच्या नियमशास्त्रान तें आसा, ताका फातरून जेवशी मारी जे म्हणून जाल्यार पळय इतलो व्हडले जीव रिस्केर घालूंक ती तयार जाली. पळय देवाच्या उतरा खातीर आपणाची जीव सहित रिस्केर घालूंक ती तयार जाली. आपणाचो मान होगडूंक जाय सहित ती तयार जाली. तितून पर्यंत ती खालती जाली. देखूनच तिका सांगता स्त्रिये पैकी ती सदैव जावन आसा. असले एक त्याग खंयच्या स्त्रियेन आज पर्यंत केल्लें ना. सारा जावन दी, रेबेक्का जावन दी, कोणाय केल्लें ना. मरी मगदलेन कोणाय केल्लें ना, तिणें केला. पूण तेजे अर्थ हे न्ही की तिका महिमा फावो ना, तिका मान फावो. तिका मान फावो वय, तिका मान हांवें दिता. आनी कसो मान फावो सक्तांक दिल्ल्या प्रमाणे तिका मान फावो तितलेंच. ती उंच मागीर नीच ते वयर सकल हे संवसारान केला, देवान करूंक ना. तिणें सडवंदराक ह्या संवसाराक हाडचे खातीर आपलो जीव सहित रिस्केर घालो. हांवें ल्हान आसतना एक काणी हांवें आयकल्ली, हांव तुमकां सांगता. हांव 9th आसतना 9वे क्लासींत आसतना आमकां एक बुकांत एक कन्नडा बुकांत एक चॅप्टर आसलें, एक लेसन आसलें. ते चॅप्टरचें नांव जावन आसा अम्मा म्हणून, ताई अम्मा म्हणून. आनी ते इल्ले कॉन्ट्रोवर्सी जाल्ले ते एक लेसन ते जावन आसा. आमच्या पंडितान सांगलें, कन्नडा पंडितान, ते कॉन्ट्रोवर्सी जाल्ले ते लेसन. कित्याक म्हणून पयले ते चॅप्टर काडले आसा, मागीर परतून ते घाल्ले आसा म्हणजे. आमी आसतना ते चॅप्टर आसले. ते काणी कांय ना, हांव ल्हानशे उक्त्यान 1-2 मिनटांनी सांगता. एक आवय आसता विधवती, तिका एक ल्हान भुरगें आसता. ती इल्ले दुबळी जावन आसता आनी भुरग्याक कितें पिडा आसता. तिका बरें करचे खातीर ती भीक मागून आसता. कोणी ताका भीक दिना. तर निमाणें एक दादलो येता, दादलो घेवन ताका एक कुमक आनी करता. आनी कुमक केल्ल्याक बदलाक ते स्त्रियेचे ते कुडीचो तो एक हे जोडटा, कितें म्हणटा कुडीचो सूख तो जोडटा. तेच एक कॉन्ट्रोवर्सी जावन आसा. म्हळ्यार आपणाचो मान तेन्ना होगडायलो आपल्याच्या भुरग्याचो जीव राखचे खातीर म्हणून. येते कॉन्ट्रोवर्सी जाल्ले. ताणें सांगलें ल्हानशा भुरग्यांक अशें प्रमाणे आयकलां ताणें आड वाटेक वेतात न्ही गे अशें प्रमाणे ते चॅप्टर मध्ये पळय काडले.
कित्याक म्हळ्यार तांचो मॉरल ऑफ द स्टोरी कितें गी म्हळ्यार एक आवय खंय आपल्याच्या भुरग्याचे जीव राखचे खातीर आपणसो मान सहित होगडूंक ती तयार आसा की आपणसो मान सहित होगडूंक ती तयार जाता की कित्याक म्हळ्यार स्त्री एक आसा पळय जीव वापरा चड आपणसो मान वयमू कन्नडांत सांगता न्ही जिवाक इंत शीला मुख्य म्हूण सांगता पळय एक हाले स्त्रियांक मात्र आसचे दादल्या थंय इतलें ना स्त्रियांक तें आसा आपणसो जीव सहित होगडयता पूण मान होगडना पूण हांगासर मरी आसा पळय आपणसो मान सहित होगडूंक ती तयार जाली देवाची तर तशें तेणी खालती मन घाली त्या खातीर तिका मान फोव आनी तेजे जल्मलो जेजू जाला रे पळया आमकां सडवण दिवचे खातीर सगळ्या मनशा कोळाक सडवण दिवचे खातीर तारण दिवचे खातीर आपणसो जीव दिवंक तयार जालो की ना देखून ताका मानय फावो ताका महिमा बी फावो देखून ते आमी कांत सांगतात की मान आनी महिमा जावन तुका सोमिया अर्गा तुका आतां आनी ससना मान आनी महिमा जावन तुका बापा अर्गा स्तुती तुका आतां आनी सदा वंदिता वर्णिता नावार्ता तुका प्रणाम करता वंदिता वर्णिता नावार्ता तुका प्रणाम करता जेजू आनी मरी एक सामान दवरूंक की जायना जेजू आनी मरी कितें सामान न्ही बाप आनी पूत सामान ते जावन आसात बाप आनी पूत एकच जावन आसा देवाची आसा ती सांगता मरी आनी जेजू सामान दवरूंक जायना तांकां एकच पिंतुरान दवरूंचे एकच जाग्यार दवरूंचे हे सताचे विळो ते जावन आसा तितलेंच आनी कांय न्ही कित्याक म्हणजे एका एक प्रूफ आसा की ना देवाची कितें सांगता वयमू ती केन्नाय सामान जावची ना कित्याक जेजूचो स्थान कोणीय घेवंक शकचो ना आतां हे संवसारींतल्यान तिका व्हड मान दिला जाल्यार कित्याक दिला इला चिंतून पळया पयलो मान मरयेक खंय ताजे उपरांत पापसाहेबाक खंय मागीर बिस्पाक खंय आर्च बिस्पाक खंय याजकाक खंय गुरकाराक खंय प्रतिनिधींक खंय निमाणें आमकां लायकांक बांगड्यांक तारल्यांक आमचे जे सांगतात न्ही थोडे जाण ते एकलो गेल्यार एक बांगडो गेला बरी 10 जाणां गेल्यार तारले गेला बरी आमकां ताणें तशेंच लागचें हांकां काही मान दिना देखून तो मान ताणें जोडला तितलेंच ते तेच्या बदलाक पयलो मान आनी महिमा केवल जेजूक मात्र मागीर उरलो मान आमकां सक्टांकी सामान म्हूण सांगल्यार सक्टांकी सामान मान मेळ्ळो गी ना हे उंच नीच करचे खातीर भेदभाव करचे खातीर अशें केला इतलें तिका पयलो मान मागीर इतलो मान तशें म्हूण घेवन पूण देवाच्या दिश्टीन सकाळी एकच वयमू ते एक वोपार आसा न्ही गी जेजू एक वोपार सांगता पळया एक धनी आपल्या शेतांत वावरड्यांक सोदूंक घेवन गेलो 9 वरां गेलो 10 वरां गेलो 12 वरां गेलो 3 वरां गेलो 5 वरां गेलो निमाणें तांकां कितले नाणें मेळ्ळे सांगता एकच नाणें मेळ्ळें वयमू तातूंत तुमी जाणात की तांकां मजूर दितना धन्य तांकां कशें दिले पयले आयलांक मजूर दिले की निमाणे आयलांक पयले दिले वयमू देखून ताजे उपरांत जेजून सांगला कोण पयली आसा ती निमाणे जाताली आनी निमाणे आसा ती पयली जाताली देखून हांगासर आमकां मान नाका भाव भयणीनो ते कोण दवरूंक कुशी वतात ते ताणें दवरूंक घेवन आमकां तो मान नाका आमी मान म्हणटा कितें कसो आमी पयस धांवंक जायची कित्याक म्हळ्यार तो मान आमकां सर्गा राखून आसा तो आमकां मान दिता भिवचें नाका देखूनच हो भेदभाव आमी करचे नाका तिका पयलो मागीर आमी सकाळ एकच तिका हांवें मान दिला बरी पेद्रोक तितलोसो मान कित्याक ताणें भावार खातीर आपलो जीव दिवंक ना गी पावलन जीव दिवंक ना गी जाल्यार आमी आयकुया हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवसर 11 आनी वोळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 पर्यंत कितें सांगता हिब्रूस 11 वर्स 36 to 38 कितें सांगता भावार खातीर जीव कशें दिला पळया हेरांनी केबडायो सोसल्यो जेरबंदाचे मार केले आनी कोड्या सांकलेनी पडून बंदपाण भोगली मुखार थोड्यांक पात्रायले करवंतान चिरले आनी तलवारीन कातरले पळया कितें सकट ताणें भावार ताका सोंसलें गी पळया ताणें आपणाचो जीव रिस्क घालूंक ना गी ताणें घाला तांकां बी मान फाव एकल्याक चड मान एकल्याक उणो मान हे खाली संवसारान मात्र उरता ते न्हय आसतना कोरिंथांक बरयलें पयलें पत्र अवसर 12 आनी वोळ 28 कितें सांगता 1 कोरिंथियन चॅप्टर 12 वर्स 28 कितें सांगता पवित्र सभेंत देवान नेमल्यात ते हे पयले धर्मदूत दुसरे प्रवादी तिसरे शिकवणदार हांचे फाटल्यान असर्यां करतले हांगा आसा गी पयले मरी म्हूण घेवन पयले मरी मागीर धर्मदूत अशें तशें म्हणून आसा गी पवित्र पुस्तकाची उतरां ही जावन आसा
देखून सांगता की समान तो मान जावन आसा पूण मान महिमा राजवट की केवळ सस्नाच्या सस्नाक जेजूक मात तो फाव ताजो जागो कोणूच घेवंक शकना. तोच आमचो बापाय, तोच आमचो आवय, तोच आमचो गुरू, तोच आमचो धनी. तुमकां इश्ट ना जाल्यार तोच खरो इश्ट तो जावन आसा. तो न्हय आसतना गितांतले गीत तुमी वाचलेला तो आमचो प्रेमी जावन आसा. इंग्लिशांत लवर म्हणटात, हे बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड परत बेश्टे जावन आसा. पळया, खाली एक आज बरें आसतात, फाल्यां झगडटात, परवा परतून सांबाळटात, ब्रेकअप पॅचअप जाते आसता. तुवें म्हाका फोन करून मेसेज करून गिफ्ट दिवन ते सांगून हे सांगून तूं ताचे कडेन उलयता, हाचे कडेन उलयता, कितले करान जाय. ते जेवच्या मोगांत रावल्यार न्हय गी. केन्ना आमी सांगता न्ही आय लव यू जिजस, आय लव यू जिजस म्हणून. तो आमचो मोग करता घेना, तो आमकां मोग दिता घेना. एक सुरे आसल्यांक पळय, तो आमचो प्रेमी जावन आसा, गुरू जावन आसा. देखून जाणें जेजो खंयचे जागो घेतला पळय तो जागो खंय दुसऱ्यांक दिवचें नाका, हांवें तितलें सांगचें. कित्याक म्हळ्यार एक आवय बरी तो मोग तो दिवंक शकता. एक कांतार आसा ते आमी जाल्यार गावया आमी. नन्ना हत्तीरावीरू ओ येसुवे ना निन्ननु बिट्टु बाळलारेनु. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. या कांतारांत आवय तोस बापाय तोस दिला वय मू तर बद्दल्ले खंय पवित्र पुस्तकांत ते आवय तोस बापाय तोस जावन आसा. देखून खंयचो स्थान ताका फावो तो स्थान ताकाच फावो जावंक जायची. आनी सुरू हांवें तुमकां सांगलें आमी सडावात आमी सुकून पडटा. कित्याक ह्या भावार्थांत रावूंक कुटुंबांत कितें एक अवघड घडलें, कितें जालें, आमच्या मोगाच्या मनशाक व्हेलें, आमकां सत कळीत नासतना जायते फटवून पडलात वय मू. आतां कुटुंबांत एक मरण जालें म्हणटना ते कुटुंब येवचें बंद करून सोडले. त्या चेडवाचें सांगलें न्ही की जेजूक हांव वळखना, ताचे म्हाका राग आसा. हे कित्याक येता सांगा पळया. तेणी संवसारात चिटकून रावला, तांकां सत कितें म्हूण कळीत ना, त्या देखून तांणी फटवून पडलात वय मू. देवाची ताची जाणवें नासतना तांणी फटवून पडलात. पूण सत गजाल कितें, कोण मरण पावलात तांणी खंयसर पावलात ते आमी आयकुया. तेसलोनिका बरयल्लें पयलें पत्र अवस 4:13 कितें सांगता. फर्स्ट तेसलोनिका चॅप्टर 4 वर्स 13 आनी 14 कितें सांगता. भाव भयणीनो, मरणाचो विशय घेतलेल्यांची खरी स्थिती तुमी जाणा जायची. तांची खरी स्थिती तुमी जाणा जायची. कोण मेला पळय तांची खरी स्थिती तुमी जाणा जायची म्हूण आमची अपेक्षा. तेन्ना तुमी भरवसो नाटलेल्या हेरां बरी कंती बरी जावची ना. तेन्ना आमी भरोसो नातले बरें हेरां बरी आमी जावची ना, दुखेस्त आमी जावचे ना. कित्याक जेजू मेलो आनी परत्यान जिवंत जालो. हे आमी सतमंताव जाल्यार ताचेर विश्वास दवरून मेल्लेल्यांक की जेजू सवे देव जिवंत उठयतलो. ताचेर कोण विश्वास दवरून मेला पळय तांकां जेजू एक दीस जिवंत उठयतलो की ना. निजा कित्याक जेजू भावान सांगलें न्ही की जेजून कितें सांगलें, हांवच पुन्हा जीवन पूण हांवच जीव, कोण म्हाका सत म्हणटा तो मोरात जाल्यार जी येतलो म्हणून. हर एक फावटी एक मरण जातना हांवें पयले फावटी चिंतचो ह्यो भाव या ही भयण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात गी, जेजूच्या मोगान ती आसात गी म्हूण चिंतचें. आनी आसा जाल्यार आमी तांकां होगडूंक ना. ती आमचे वेगळे आसा जावंक ना. खाली एक कितें तात्कालीक वेगळे आसात, तितलेच टेम्पररी जावन आसात. पूण एक दीस आमी परत्यान आमी मेळटले हांव तांकां. हे 6 जाणां जालो दावीद राय सांगता आपणाचो भुरगो मेल्ल्या वेळार. हांव कितें सांगता सामुएलाक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस 2 कितें सांगता पळय आयकुया. 12:22 2 सामुएल चॅप्टर 12 वर्स 22 कितें सांगता. 2 सामुएल चॅप्टर 12 वर्स 22. ताणें जाप दिली, भुरगो जिवंत आसतना हांवें उपवास केलो आनी हांव रडलो. कित्याक हांवें अशें चिंतलें, सरेस्पर म्हजी दया करीत आनी म्हजो भुरगो वांचात. पूण आतां तो मेला तर हांवें कित्याक उपवास करचो.
ताका परतून हाडूंक म्हज्यान कांय जायत तो परत्यान हांगासर येवचो ना, बदलाक हांव ताचेशी वेतलो, हांव ताजे शिव येतलो. पूण ताच्यान म्हजेशी येवंक जावचें ना. ताजे म्हजेशी येवंक जावचें ना, पूण हांव तेशी वेतलो म्हणून सांगता. हे जावन आसा सत. ताका ते सक्कडी कोण मेलात पळय ती ना आसा म्हणचे नाका. कोण आमचो मोगाची आसूं दी, कोणी आसूं दी, कित्याक ह्या वेळार सांगता असो भावार्थ धंदळचे, बरो असो सांडचे, देस्पर जावचे, देवातान पयस वयचे. तांची मरणाची खरी स्थिती कितें म्हणून आमी जाणा जावंक जायची. ती आनी कितें आसत हांगासर ना तितलेंच. ते आमी सर जाणा जायची. मागीर फाटी वचून परतून आमी आयकुया. तेसलोनिक बरयलें पयलें पत्र 4 आनी 16 कितें सांगता. फर्स्ट तेसलोनिका चॅप्टर 4:16. फर्मणाचे गरजवणेक, श्रेष्ठ बडव्याच्या उल्याक आनी देवाच्या तुत्तुरेच्या आवाजाक सोमिस स्वता सर्गीतावन देंवतलो. तवळ क्रिस्त थंय विश्वास दवरन मोर्न गेल्ली पयलें उठतलें. कोण मोर्न गेला ती पयलीं उठतले म्हणून बरें लागीना. म्हळ्यार ती आनी की विशयवंत आसा, न्हिदून आसत आसूंक की पुरो वयमू, पूण उठतले म्हणजे बरें ला वयमू. आनी केन्ना हें जातलें जेन्ना जेजू सर्गांतान देंवून येतलो. जेजू आनी की येयला की देंवून ना न्ही, की सर्गांत आनी की आसा वयमू. जेन्ना जेजू सर्गांतान देंवून येतलो ती बी पुरो उठतली म्हूण सांगता. आनी एक दीस आमी तांच्या बरोबर ससनाच्या राज्यांत आमी आसतले, तांकां आमी पळयतलो. पूण तो पयलोसो मोग आसचो ना, संवसारी मोग आसचो ना. त्या वेळार मात्र शाश्वत उरतलो वो दैवीक मोग, आत्मीक मोग मात्र. कित्याक देवाच्या मोगांत आमी भागीदार जाल्या उपरांत पयल्यांचे उडास ओ म्हजो बापूय गी, आवय गी, भुरगे गी, ते गी, हे गी, खंयचे आमच्या मनांत आसचे ना. हे पुरो आमी विसरतले. कित्याक हे पुरो देव पुसून काडटलो म्हूण सांगता. रेवलेशन चॅप्टर 21:4. उगडापणाचे बूक अवसर 21 आनी 4 कितें सांगता. तांच्या दोळ्यांतली दुकां, तांच्या दोळ्यांची दुकां तो पुसून काडतलो, पुसून करतलो. मरण वा विळाप, रडणे वा दूख आनीक आसची ना. आमी पयल्यान सुडास करून घेवन ओ म्हजो बापाय मेळ्ळो, म्हजी आवय मेळ्ळें, म्हजो घोव मेळ्ळो, म्हजे भुरगे मेळ्ळे, परतून तांकां पोटलो घेवन पयल्याची उडास करून घेवन इमोशनल जावचे कांय ना. हे पुरो हांगा संवसारांत उरतले. थंय केवल दैवीक मोग मात्र आसतलो भाव भयणीनो. तो संबंध केवल म्हजे थंय आनी बापा थंय मात्र, म्हजे थंय म्हजे जेजू थंय मात्र तो उरतलो. एकामेका थंय आमचो संबंध आसा जाल्यार केवल ते सांगलें ना की जेजू मेल्लांच्या जिवनपणा वरवीं सक्कडी आंज जातले, बडवे जातले. आमी सक्कडी देवाची सेवा जावन घेवन ताची महिमा आमी करतले तितलेंच. केन्ना तो सर्गांतान देंवून येतलो. आतां ती वळ आतां कंटिन्यू वाचया. जोआंसो वांजेला 14 आनी 3 त्या अर्ध्याक रावल्या पुरो आमी वाचया. जोआंसो वांजेला 14 आनी 3 कितें सांगता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक, हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. आतां आमी आयकलें न्ही की सर्गांतान सोमी देंवतलो. पळया हांव फाटीं येवन तुमकांय म्हजे सवय हांव व्हरतलो म्हूण सांगता. आनी ससनाच्या सासनाक ताजे सामी आमी जियेतले. देखूनच आसतना आमी आत्मीक भाव भयणी जावन आसा, दैवीक कुटुंबाची जावन आसा. देखून ह्यो संवसारी मोग आमी सांडया. कित्याक म्हणजे उपकारा पडले गे आयकल्ले आमकां. उपकारा पडले की हे दैवीक मोग कितें, आत्मीक मोग कितें, संवसारी मोग कितें म्हूण घेवन आसतना म्हणजे आमच्या भुरग्यां पासत एकामेका पासत आमी दैवीक मोग दाखोवंक तयार आसात घेवन. आसतना संवसारी मोग नाका, ह्या आत्मीक मोगांत आमी जियेया आनी ससनाच्या राज्या खातीर आमी दिसांनी रात आमी व्हरया. एक दीस आमी आमकां खंडीत जावन एक भाग फाव करून दी म्हणून मागता बापाचे, पुताचे आनी पवित्र तुमचे नांवी. आमीन. प्रेज द लॉर्ड.